मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय सर पदवेदार देव. दयेन बरलोलो, मोगान बरलोलो, काकुळतीन बरलोलो, मात्र न्हय नितीदार, सतेवंत, सतान बरलोलो. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुका अर्गां दिता. तुवें तुज्या एकाच उतरान सगळी सृश्टी तुवें रचली. तूं उलयलोय आनी सगळें उपजालें. तुवें फर्मायलें सगळें अस्तित्वाक आयलें. भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें उलयल्लें हर एक उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें जावन आसा. तुजें उतर आयकूंक आज तुवें आमकां हांगासर आपोवन हाडलां. तुजें उतर आयकूंक हांगासर तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें एकठांय केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तानूच सांगलें, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सखाना. भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें आमकां आपयल्या वरवीं, तुवें आमकां विंसून काडिल्ल्या वरवीं, तुवें आमकां कृपा दिल्ल्या वरवीं, तुवें आमकां मतीक उजवाड दिल्ल्या वरवीं हांगासर येवंक फावो जाला. आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकूंक वेता आसतना आमची काळजां मोना अंतस्करना तुज्या उतरां मुखांतर तूं नितळ कर. जेजून सांगलें, सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या उतरा वरवीं तूं आमकां नितळ कर, पवित्र कर. कशें तूं पवित्र जावन आसाय, कशें तूं संपूर्ण पवित्र आनी भाग्यवंत जावन आसाय, त्याच रितीन आमी तुजे सारकी जावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक आमकां समेस्तांक तूं कृपा लाभय. तुवें आमकां राखूंक सांबाळूंक नेमलेल्या त्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमकां समेस्तांक तूं लाभय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां समेस्तांक तूं चलय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. सता वरवीं आमी पवित्र जाता. देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता. तेंच सताचें उतर आयकून नितळ जावंक ताच्या पांयांतला आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यान. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो. दुसरो मनीस आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. पयले मनशाचे सैंब मनशा सैंब. आदाम मरिपात मनशा कुळाचेर पाताक आयलें. पातकाचो तो भर आयलो. आमी जायते पटी पळयता आज जायतो लोक संवसारांत जियेता. कशे जियेता? पातकांत जियेता. पातकाचे गुलाम जावन जियेता. तांच्या माथ्यार भर ना, माथ्यार गणी ना, कांयच ना. पूण जाल्यार म्हळ्यार एका रिती निराश जावन कंतीन जियेता. पूण देवाचें उतर आयकूंक हांगासर आयलेल्या थंय पळया, दुसरो मनीस आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. त्या जेजूचे सैंब, त्या जेजू थंय आसले ते गूण शेगूण देवाचे उतर कोण आयकतात तांचे थंय दिसतात. आमी कितले चड देवाचे उतर आमी आयकता पळया, तितले चड देव सैंब आमचे थंय येता. येता की ना? येता. नाजाल्यार आमी आदामच्या सैंबांतच त्याच कश्टांत, त्याच कंतीन, त्याच बेजारेन, त्याच निराशपणान आमी जिवन आसता. पूण देवाचें उतर आमी केदल आयकूंक सुरू करता, तेदला तावन आमचे थंय परिवर्तन येता, आमचे थंय बदलावण येता, आमचे थंय रुपांतर पण दिसता. दिसता की ना? दिसता, जाता. ते उतर आयकल्यार पावना. सांगता न्ही देवाचें उतर, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. म्हळ्यार तें उतर सत्मानी जाय. तेदला त्या उतरांत आसलो तो संतोष, त्या उतरांत आसली ती सडवण आमकां लाभता की ना? आमकां लाभता. म्हज्या जिणेंत जायते पटी हांव इगर्जे गेल्लो, पयलें मिसा गेल्लो आनी मिसाक वचून इगर्जेक वचून नव्यानाक वचून आनी जायते कडेन गेलो. खंयसर गेल्यार म्हजे सैंब म्हळ्यार हांव आसल्या बरीत आसलो. कांयच बरेंपण म्हजें थंय जावना. खंयच्याच रितीन संतोष म्हणलो मेळोंक ना. खंयच्याच रितीन समाधान म्हणलें म्हाका लाभोंक ना.
पूण देवाचे उतर हांवें खेदाला आयकूंक जेजून म्हाका वाटुक्ती केली तेदाला तावण म्हजे थंय एका रितीन संतोश आनी बदलावण साळसमकणेंत बदलावण जिणेंत बदलावण जाता. आमी खेदाला देवाचे उतार मानून घेता तेदाला तावण तो शब्द मनीस जाता, तो शब्द जिवीत जाता. देखून देवाचे उतार आज आमकां सांगता, देवाचे उतर आमकां जिवीत दिता, देवाचे उतार आमकां सोडवण दिता, देवाचे उतार आमकां संतोश दिता. देखून आज पळया देवान ही सगळी सृश्टी कशें रचल्या, म्हणजे आमच्या बरी कश्ट काडूना देवान. म्हळ्यार तो उलयलो, देव उलयलो, उलयतना सगळें उपजालें. देवाचे उतार म्हळ्यार सामान्य न्हय, देवाच्या उतराच्या चड शक्तिवंत ह्या संवसारांत हातेर दुसरे खंयचेच ना. तुमच्या हातांत पवित्र पुस्तक तुम्ही घेवन तो वाचतात जाल्यार, ते उतार सत म्हणटात जाल्यार ताच्या की बळवंत हातेर वायट नाश करचे हातेर दुसरे ना. देवाचे उतार आमकां संतोष हाडून येता, समाधान हाडून येता. देखूनच पळया देव उलयलो म्हणटा किर्तन 30:3 आनी वोळ 9. Psalm 33:9. किर्तन 30:3 आनी वोळ 9. कित्याक तो उलयलो, तो उलयलो आनी सगळे उपजाले, आनी सगळे उपजाले. तो उलयता आसतना सगळे उपजाले. पळया देव उलयलो. उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा देव उलयलो. देवान म्हळें उजवाड जावं, उजवाड जालो. देवान म्हळें रूख झाडां जावं, मनजाती जावं, उदक वांटे जावं. सांगता आसतना जालें. देव उलयलो. पळया देव उलयता आसतना सर उत्पन्न जालें. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 आनी वोळ 3. जेनेसीस चॅप्टर 1:3. देवान म्हणलें उजवाड जावं, देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. आनी उजवाड जालो. देवान म्हळें उजवाड जावं, उजवाड जालो. पळया देव उलयता आसतना उत्पन्न जालें. हांगासर देवाचे उतर आयकता आसतना आमचे ते उजवाड येता गे ना. उजवाड येता, काळोख धांवता, भिरांत म्हणली धांवता, लज म्हणली धांवता, अस्कत काय म्हणली धांवता, सैतान धांवता, जेजू येता. म्हणजे पळया आमकां भळ येता, सकत येता. देखूनच देवाचे उतर आमचे ते उजवाड हाडटा, काळोख धांवडयता, काळोखा तावणू नेंगी उजवाड. पळया देवान उलयल्या उतरांत उजवाड आयलो. देखून त्या शब्दा मरिपात सगळे आयला. त्या शब्द जावन आशिल्ल्या देवा तावन, शब्द जावन आशिल्ल्या त्या जेजू तावन सगळे उत्पन्न जालां. जुवांस वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 1 तावन 3 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 1:1, 2 and 3. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वी शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो आनी तो देवा सवे आसलो. पळया वेळा काळाच्या पयल्यान तावन शब्द आसा. वेल नेंगी आमकां वेल फावो केला देवान. पळय आयचो दीस आमकां फावो केला. देखून सर वेल खाळ आसच्या पयल्यान तावन देव आसा आनी तो देव जेजू जावन आसा. मुखार वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो. सर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो. सर वस्तू ताचे मरिफात रचण जाल्यो. आनी रचली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयली ना. रचलेली खंयचीच वस्तू त्या शब्दा विने जेजू विने आयलेली ना. खंयचीच वस्तू ह्या संवसारांत आसल्यो सर वस्तू त्या जेजू मरिपात अस्तित्वाक आयल्यात. त्या जेजू मरिपात त्यो आयल्यात. पळया सर वस्तू. आज आमी वस्तून समोर करता नेंगी. आज आमी जाग्यां समोर करता. आज आमी रचने समोर करता. पूण रचणारो असो आमी मोग करता गी. हर एक वस्तू त्या शब्दा तावन आयल्या, त्या जेजू तावन आयल्या. आज आमी ह्या सर वस्तू प्रास पळया ह्या जेजूक आमी पळय जाय. सर वस्तू संवसारांत आसल्यो सर वस्तू. आज आमी पळयता सूर्यो केदो व्हड आसा, वर्तो आसा. ह्या भुमीच्या की नेंगी 30% व्हड आसा. जाल्यार सूर्य देवाचे सारखे न्हय, पूण मनशाक देवान आपल्या सारक्यासर आसला.
देखून सर वस्तू ताचे मरिपात रचण जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू त्या शब्दाविने त्या जेजुविने आयलेली ना. देखून पवित्र पुस्तक म्हळ्यार कितें काणयेचो बूक न्ही. पवित्र पुस्तक म्हळ्यार एक चरित्राचो बूक न्ही. पवित्र पुस्तक म्हळ्यार एक सामान्य बूक न्ही. पवित्र पुस्तक म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्लो पुस्तक. जावं पुरो मनशाचो हात नेंगी बरोवंक उपयोग जाला मनशाचो हात. जावं पुरो मनशांक देवान उपयोग केला पूण हातून बरयली उतरां आनी ह्या बुकांत आशिल्लें सत देवा विशयांतलें जावन आसा. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 ओळ 16 आनी 17. 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 16 to 17. देवाच्या प्रेरणा काल बरयलेले सगळे पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेश्टोवंक वा सुखी तिदवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. देवाच्या प्रेरणा काळ बरयल्लें सगळे पवित्र पुस्तक पळय हांगासर सांब पौल बरयता, तिमोथीक बरोवन सांगता. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटाना न्ही तेदला धर्मशास्त्र आसा, सुवार्ते विशयां तेदला उपरांत आयिल्लें. पूण पळया सगळे पवित्र पुस्तक पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्लें. जांपरो सांपवलान बरयल्लें पूण ताकाय कळीत नातलें. म्हाकाय पवित्र आत्मा प्रेरीत करना सा म्हण ताकाय कळीत नातलें. पूण आज आमी सांपवलाचें पत्रां वाचताना न्ही पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्लें उतार हें. देखून तें उतार वाचताना आयकताना आमची काळजां म्हणा नितळ जातात. तुमी पळया एक कालेंग एक घडीत आयकत आसतना कसो लोक एक विशयांत आयकत आसा आमची मनां नितळ जायनात. आमकां धैर्य मेळना, आमकां कांयच मेळना. जाणवाय त्या उतरांत आसूंक पुरो. थोडे जाण आसात मोटिवेट म्हळ्यार लोकांक धैर्य दिवंक न्ही लोकांक कशें धैर्य दिवचें, लोकांची कंत कशें पयस करची म्हणून उत्तेजनाची उतरां सांगून अशें पुरो आसा. पूण ती उतरांत त्या मनशांक कांयच मेळना. आयकत आसतना बरें जाता वय नेंगी सत नेंगी म्हण बगता. पूण देवाचें उतार तशें मात्र न्ही. देवाचें उतार संपूर्ण रितीन तुका रुपीत करता, धैर्यादी करता, गटायेन भरता. कित्याक हातून पवित्र आत्मा आसा. देवाच्या उतरांत पवित्र आत्मा आसा, सतच पवित्र आत्मा आसा. देखूनच पळया पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्लें उतार मुखार. हे परी देवाचो भक्त पुरतो प्रवीण जावन सर बऱ्या कामांक तरबेत जाता. हे परी देवाचो भक्त पुरतो प्रवीण जावन सर बऱ्या कामांक तरबेत जाता. सर बऱ्या कामांक. देखून आज आमी बऱ्या कामांक कशें तरबेत जाता, बरी कामां आमी कशें करूंक शकता. संवसारांत जायतो लोक आसा न्ही बरी कामां म्हूण करता. पूण देवाचे उतार आयकून आमी ते स्विकार करता आसतना खरेंच आमी बरी कामां करूंक शकता. आमची कामां न्ही आमची जिणी बरी जाता, आमचें जिवीत बरें जाता, आमच्या जिणेंत कळंक आसना. आमच्या जिणेंत वडोली सांगलें न्ही ब्रदरान आमचो देव पवित्र पूण आमी पवित्र जाता देवाच्या उतरा वरवीं. देखून देव पवित्र म्हणटना आमी त्या पवित्रपणाक येता. पळया आमी बरी कामां करूंक तरबेत जाता. आज हर एकल्यांनी बरी कामां करी जाय म्हणून तरबेती सेंटरां न्ही बरें जाय जाय, वायट सवय सोडी जाय, बरी जिणे जिये जाय म्हणून जायत्या कडेन आसा. पूण थोड्या बापान जाता जावं पुरो. पूण देवाच्या उतरान खंयच्या वरवीं जायनातलें देवाच्या उतरा वरवीं जाता. देवाचे उतार आमकां बदली ना जाल्यार आनी दुसरी कसलीच सकत ना. आमकां नितळ करूंक दुसरें कसलेंच हातेर ना. देखून देवाचे उतार मात्र आमकां नितळ करता आनी आमी बरीं कामां करूंक आमी शकता. देखूनच पळया धर्मशास्त्र आत्म्याक नवो जीव दिता. आमच्या कुडीक न्ही वडोली सांगलें न्ही कुडीक खाण जावं पुरो गटाय दिता. पूण देवाचे उतार आमच्या आत्म्याक गटाय दिता, आत्म्याक बळ दिता. कीर्तन 19 ओळ 7. कीर्तन 19 ओळ 7. Psalm 19 verse 7. सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र परिपूर्ण आत्म्याक ते नवो जीव दिता. सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र परिपूर्ण आत्म्याक ते नवो जीव दिता. पळया देवाचे धर्मशास्त्र अर्धे न्ही. कितें म्हणटात अर्धे अर्धे हातून इल्ले पळया, तांतून इल्ले पळया, थंय इल्ले पळया, हांगा इल्ले पळया, त्या पुण्य क्षेत्रांत पळया, ह्या जाग्यार पळया. न्ही देवाचे उतार परिपूर्ण
ते खंयसर परगट जाता पळया. ते उतार आमकां आत्म्याक नवो जीव दिता. आमचे भितर एक आत्मो आसा की ना? आत्मो आसा. तो आत्मो कितें जाला की म्हळ्यार तो आत्मो न्हिदला. देखून आमच्या थंय तो संतोष ना, समाधान ना. पूण तो आत्मो जीव जाता. देवाचे उतार आयकता आसतना आत्मो जिवाळ जाता. तो आत्मो जागे जाता आनी सांगता, वय हांव देवाचो भुरगो, वय हांव देवाक महिमा दिवंक शकता, वय म्हाकाय देवान आशिर्वाद दिला, वय देवान म्हाका कृपा दिल्या. म्हणून तो आत्मो जागो जावन आमकां जागयता, आमच्या कुडीक जागयता, आत्म्याक नवो जीव दिता. देवाचे उतार धर्मशास्त्र परिपूर्ण ते संपूर्ण ते जावन आसा. देखून मुखार सर्वेस्पराचो उपादेश विश्वास दर्च्याक योग्य. सर्वेस्परस उपादेश विश्वास दर्च्याक योग्य जावन आसा. मुखार साद्या बोळ्यांक तो जन्वाय दिता. सादी बोळी कोण आसा तांकां जन्वाय. देवाचे उतार जन्वाय दिता. पळय आज सादे बोळे जावन कोण जियेतात तांचे थंय देवाची जन्वाय. आ संवसारांत शिकलेल्यांत थंय तितली जन्वाय ना. सादी बोली कोण आसात पळया तांकां जिविताची जाणवाय आसा. कशें जिये जाय म्हणली जाणवाय आसा. वडोली सांगले नेंगी ग्रेस्त काय आसा, दुडवा सगळे आसा, पूण संवसारांतल्या मनशाक ते उपयोग करूंक कळीत ना. पूण कोण सादी बोली आसात तांकां हर एका वस्तूंचो बऱ्या रितीन उपयोग करूंक कळीत जाता. त्यो वस्तू तांच्या हातांत आसल्यार पाड जायनात, विबाड जायनात. देखून साद्या बोळ्यांक जाणवाय मेळटा, जिविताची जाणवाय मेळटा, देवाची जाणवाय मेळटा. देवाची वळख तांच्या काळजांत आसा. खंयसर आसल्यार, होळा भितर आसल्यार, भायर आसल्यार, घरा आसल्यार, हर एका वेळार नेंगी देवाची वळख, देवाची जाणवाय आसता. देखून देवाचे उतार परिपूर्ण ते जावन आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमी चीत दिवन आयकत आसतना कितें जाता गे म्हळ्यार आमकां नेंगी थोडे पडी देवाचे उतार आयकत आसतना थोड्यांक जावं पुरो ते चीत दिवन आयकल्यार, सारकें समजून घेतल्यार आमचे जिवीत थोडे बरी रडता. म्हळ्यार आमकां दूख येता, पश्चाताप भोगता. वय हांव चुकलां, वय हांवें पाता केलां म्हूण आमकां दूख भोगता. तेच जालें येजरान केदाला देवाचे उतार परगट केलें, वाचलें. म्हणजे सरळ रितीन, सोंप्या रितीन, आसल्या बरी, आसल्या बरी. कसलीच संवसाराची जाणवाय उपयोग करिनासतना, कसलीच कल्मशा मेळयनासतना आसल्या बरी परगट केलें. तेदाला लोक रडोंक लागलो. लोकांच्या दोळ्यांत दुखां आयलीं. पळया नेहेमिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 8 वोळू 8 तावन 9 पर्यंत. नेहमाया चॅप्टर 8 वर्स 8 to 9. नेहेमियाचो बूक अवस्वर 8 वोळ 8 तावन 9 पर्यंत. थंयसर सकाळी तावन दनपार पर्यंत ताणें येजरान देवाचे उतार वाचलें, स्पश्ट वाचलें, सुडाल वाचलें, सारकें वाचलें. पळय आमी कशें देवाचे उतार वाची जाय, कशें देवाचे उतार आयका जाय म्हणून आमकां थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. नेहमाया चॅप्टर 8 वर्स 8 to 9. येजरान देवाच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक स्पष्ट वाचून सांगले. कशें वाचलें ताणें? स्पष्ट वाचले. न्ही हांगासर पाद्री सांगता केदाले देवाचे उतार वाचतना स्पष्ट वाचा, घट्ट वाचा, सुडाळ वाचा, सारकें वाचा, ते काळजाक रोमच्या बरी वाचा. नेंगी आमी वाचतानाच देवाचे उतार आत्म्यान बरोवन आमी वाचता जाल्यार ते उतार आयकतल्यान थंय बदलावण हाडटा. कित्याक देवाचे उतार तितलें बळादीक ते जावन आसा. पळया स्पश्ट वाचले ताणें, सुडाळ वाचले ताणें मुखार. आनी वाचले ते सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. ताचो अर्थ सोंप्या भाशेन दिलो म्हळ्यार सरळ रितीन. आतां लोक चीत दिवन आसतना आतां आमी खंयच्याय कामांत, एका कामांत आमी मग्न आसां जाल्यार नेंगी आमकां चड दाखले दिवची गरज पडना, ह्या चड विवरणाची गरज पडना. थंयसर लोक वाचतानाच बरें आयकोन आसा आनी वाचतले ते पवित्रात्म काम करनासा, आयकतले ते पवित्रात्म काम करनासा म्हणटा आसतना पळया सोंप्या रितीन ताणें विवरण दिलें आनी लोकांक समजालें मुखार. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री येजरान आनी लोकांक शिकोवन दिवन असलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हणलें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जाय नाकात, रड नाकात, कित्याक
सगलो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. पळया देवाचे उतार ऐकून लोक सगळो लोक रडतलो म्हणटा. कित्याक रडतलो? ते उतार तांकां समजालें. म्हळ्यार आमी सुकल्या. वय देवाचे उतार कितले पवित्र नेंगी, तो देव कितलो बरो नेंगी, आमी कितले ताका अविधेय जाल्या, कितले आमी ताका अविश्वासी जाल्या म्हणून सगळो लोक रडोंक लागलो. पळया जेजून सांगला न्ही तुमचे दूख संतोषान बदलतले. पळया लोक सगळो रडता. म्हळ्यार देवाचे उतर ऐकत आसतना तांच्या काळजाक ते लागता. देवाच्या उतरांत आसले ते सत तांकां समजता आनी त्या जाल्यार सगळो लोक रडता. पळया उतर परगट वाचतलो आनी परगट करतलो एक सामान्य मनीस, रक्तमांसाचो मनीस, पूण ते उतर देवाचें, ते सत देवा विशयांतलें. देखून ते सत आयकत आसतना सगळो लोक रडता आनी तांकां भोगता. वय आमी देवाक मानवाचें जिवीत जियेजय. पळया तांणी सकाळीं दनपार पर्यंत वाचलें म्हणटा त्या 6 वरांत 3री वळू नेहमाया चॅप्टर 8 वर्स 3. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एजरान सकाळीं तावन दनपारा पर्यंत दादल्यांक, स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सगळ्यांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. पळया सकाळीं तावन दनपार पर्यंत उदका द्वाराच्या मैदाना मुखार न्ही व्हडल्या मैदानार जाता न्ही तडेबडी रितीर व्हडल्या मैदानार तशें एका व्हडल्या मैदानार थंयसर रावन ताणें वाचून सांगलें. सगळो लोक जमो जाला. वाचतना बरेंगण आयकता, विवर दिताना बरेंगण आयकता. त्या जाला तांकां तो संतोष मेल्लो आनी तांचें जिवीत तांकां कळीत जालें. देखून आज देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां दूख भोगता. आमी पथकांत आसल्यार आमकां दूख भोगता. आमकां देवाचें उतर म्हणजे आमची सुकी, आमचे अपराध दाखयता आनी आमकां नितळ करता. देखूनच पळया थोडे फावटी निरासपणांत मनीस आसतना न्ही खंतीन आसा, बेजारेन आसा, म्हळ्यार सगळे मुग्धाले आनी वाटच ना. असल्या परिस्थितीर आसल्यार देवाचे उतार कशें जिवीत दिता पळया. थोडे जाण आसात निरासपणी नाका, जिवीत नाका, मुग्धाले म्हणून. एम्माउसाच्या वाटेर 2 जाण शिष्य वचून आसले निराश जावन, खंतीन वचून आसले. जेजू लागीं आसा तांकां दिसना. ओ जेजूगी दिसना तांकां, निरासपणांत आसात. जेजू तांकां विवरण दिता. मोइजे तावण सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें तो सांगता आसतना तांकां आयकता, आवाज आयकता. पूण उपरांत जेजू उंडो मोडटाना उपरांत ते कितें सांगतात पळया. लुकास वांजेल अवस्वर 20:4 वळू 30:2. लूक चॅप्टर 24 वर्स 32. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्हय. पळया उपरांत तांकां ते सत कळीत जाता आसतना वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्ही. पळया देवाचे उतार काळीज पेटयता, भितर येता, काळजाक ते लागता आनी पेटता. म्हळ्यार आमी चिंतले ओ जेजू म्हणजे कुर्सार मेल्यार सकळ मुग्धाले म्हण चिंतले, पूण वो जिवंत जाला. असो उद्देश कितें तो सोडवून दिवंक आयला. हे सकळ सत तांकां समजत आसतना तांचे काळीज पेटता. आमकां खंयच्या उद्देशा खातीर ताणें आपयलां हे सत तांकां कळीत जाता आसतना तांचे काळीज पेटता आनी ते जागे जातात, न्हिदेंतले उठतात, आत्मीक न्हिदेंतले उठतात. देखूनच पळया पेद्रू पयलो प्रसंग दिता आसतना न्ही पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून पयलो शर्माव दिलो न्ही. शर्माव दिता आसतना प्रसंग दिता आसतना लोकांची काळजां शिंदलेले बरी जाले म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. धर्मताची कृत्यां अवस्वर 2 वळू 30 आनी 7. एक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 37. ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदल्ल्या बरी जाली आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं तांणी अशें विचारले, भावानो तर आमी कितें करी जाय? भावानो आमी कितें करी जाय म्हणून तांचे काळीज पेटलेल्या बरी जालें, शिंदलेल्या बरी जालें. देवाचे उतार आयकता आसतना न्ही ते पवित्र आत्म्या सक्तेन परगट जाता आसतना आमची काळजां शिंदलेल्या बरी जातात, पेटलेल्या बरी जातात. पळया देवाच्या सेवकांत हांव आयकता आसतना न्ही हांगासर ह्या जाग्यार
दुसऱ्या जाग्यार जावं पुरो ना असं जावं पुरो कुडी रितीन थोड्या कडेन पूण हांगासर निजाय की खरेंच आत्म्याक लागच्या बरी न्ही आत्मीक जिवीत मेळच्या बरी ते परगट जाता आसतना काळजां शिंदलेल्या बरी जातात काळजां पेटलेल्या बरी त्या जाल्यार लोक विचारता आमी कितें करीचे आमी कितें करीचे त्याला पेद्रू सांगता न्ही तुमची पातकेजीनी बदला म्हूण सांगता तांकां पळया उतर ते लागता बरी खबर ती तांच्या काळजाक लागता तांचे जिवीत रुपांतर जावंक एक वाट उक्ती जाता देखून देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां एक वाट उक्ती जाता आमचें जिवीत बरें जावंक आमचें जिवीत जैताच्या वाटेक हाडूंक आमकां एक वाट उक्ती जाता देवाचें उतर वाट उक्ती करता आतां देवाचें उतर म्हळ्यार कोण उगडापणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 13 रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13 रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो नेसलोलो देवाचो शब्द ताचे नाव रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो नेसलोलो देवाचो शब्द जावन आसा ताचें नाव पळया तो शब्द मनीस जाल्लो शब्द जेजू जावन आसा देखून तो जेजू आमकां बदलिता देखून पळया त्या जेजूक आमी आयकत आसतना त्या शब्दा रुपार जेजूक आमी वळखत आसतना आयकत आसतना आमचें ती भावार्थ उत्पन्न जाता रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळ 17 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 तर संदेश आयकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं आमकां संदेश आयकोंक मेळटा देखून पळया भावार्थ आमचे ती केदल उत्पन्न जाता खरो भावार्थ म्हळ्यार एक तीर घट्ट भावार्थ संदेश आयकल्ल्या वरवीं पळया कितले आमी देवाचें उतर आयकता तितलो आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं आमचे ते आमकां संदेश आयकोंक मेळटा देखून संदेश म्हळ्यार क्रिस्ता विशयांत न्ही जेजू विशयांत खंयसर आमकां आयकोंक मेळटा तितलो चड आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाता देखून आमचें तें भावार्थ आसा म्हूण आमी म्हणटा न्ही पूण जाय की खरो भावार्थ देवाचें उतर आयकल्यार मात्र न्ही हांगासर देवाचें उतर आयकत आसतना आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जाता तो भावार्थ वाडटा उणो भावार्थ असलो चड जाता अस्कत असलो बळवंत जाता देवाचें उतर जिवाण भरता जिवाण हांगासर वस्ते रितींत सुरूच्या दिसा न्ही कंतीन बेजारेन म्हणजे एक वत्तायण म्हणल्या बरी थोडो लोक येता पूण देवाचें उतर आयकल्या मागीर आयकून धैर्यादीक जाता भावार्थान भरता संतोशान भरता देखून पळया देवाचें उतर व्यर्थ जायना जावं पुरो हांगासर वडोल सांगलें न्ही हर एकाक कितें करीजे गाडयेक जावन दी मोबायलाक जावन दी चार्ज करीजे न्ही चार्ज आसा जाल्यार मात्र मोबायल बरें चलता न्ही सगळो दीस मेसेज करियत कालें करियत न्ही म्हणजे ते मोबायल जर तर चार्ज जाल्यार मागीर व्हरून उदका गेल्यार चार्ज एका घडयेन कितें जाता पुरो नास जाता न्ही त्याच प्रमाणे हांगासर जावं पुरो शुक्रारा शेनवार आमकां देवाचें उतर मेळटा पूण आमी संवसारांत वचून बुडल्यार सक्कड देवाचें उतर वाऱ्यार वेता देखून पळया संदेश आयकतना आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जाता त्या संदेशांत आमी तीर रावतना आमचें तें जिवीत येता देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता देवाचें उतर म्हळ्यार कितें उगडापण उजवाड दिता आमकां उजवाड जावं पुरो हांगासर आमकां लायटाचो उजवाड आसा जावं पुरो भायर सुर्याचो उजवाड आसा पूण आमच्या मोतीक देवाचें उतर उजवाड दिता किर्तन 119 वोळ 130 साम 119 वर्स 130 तुज्या उतराचे उगडापण उजवाड दिता तुज्या उतराचे उगडापेपण उजवाड दिता आनी साद्या मनशांक लेगून ते समजता साद्या मनशांक लेगून ते समजता पळया सादे मनीस शिकप नासलेल्या मनशांक लेगून समजता देवाच्या उतरांचे उगडापण देवाचें उतर कितें म्हणून सामान्य मनशांक समजता आज देवाचें उतर जाणा जावंक PhD करची गरज ना देवशास्त्र करची गरज ना आमी सादे जावन खालते जावन येता आसतना देवाचें उतर आमकां समजता मतीक उजवाड दिता पळया आज न्ही साद्या मनशांक खालत्या मनशांक
हे सत खळीस जाता उजवाड दिता उजवाड पळया उजवाड म्हणटाना निंगी निजायकी संतोषू भायर कितलोय काळोख आसूंक पुरो भायर कितेंय आसूंक पुरो पूण आमचे भितर एक उजवाड आसा तो जावन आसा देवाच्या उतरा वरवीं आमकां मेळचो उजवाड देखूनच आमच्या पावलांक देवाचे उतार दिवो जावन आसा आमच्या पावलांक कशें पळय राती वेता आसतना टॉर्च जाय न्ही टॉर्च आमी मुखार घालता की पाटी घालता न्ही पाटी घाल्यार मुखार वचूंक जाता की आमकां वाट दिसता की वाट दिसना टॉर्च मुखार घाली जाय त्याच प्रमाणे देवाचे उतार आमच्या पावलांक दिवो आमकां दिवो जावन आसा कीर्तन 119 वळू 105 साम 119 वर्स 105 तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हजे वाटेचो तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो देवाचे उतर आमच्या पावलांक दिवो उजवाड आमच्या वाटेचो म्हळ्यार वाटेक आमकां उजवाड म्हणजे आमच्या आत्मीक जिणेंत आमच्या जिविताक उजवाड जावन आसा मुखार सरोंक आमकां वाट दाखयता पावलांक दिवो न्ही काळोखांत आमकां दिसना पोंड आसल्यार दिसना आनी कितें आसल्यार दिसना पूण देवाचे उतर आमकां दाखयता वाट दाखयता देखून उजवाड जावन आमकां तें मुखार व्हरता पाटी आशिल्ल्यांक मुखार व्हरता जिणेंत हांव पाटीत आसा सकडा म्हाका पाटी घालतात म्हळ्यार देवाचे उतर आयकल्यार आमी कितें जाता मुखार येता सकडांनी सोडला म्हणून आमी पाटी आसांव जाल्यार देवाचे उतर आयकता आसतना तें सत म्हणून आमी मुखार येवंक शकता मुखार हाडटा देवाचे उतर पाटी व्हरूंक सोडिना पाटी कोण उरतात न्ही देवाचे उतार मस्तीतले देवाचे उतार मानून घेनातले जिणेंत पाटी उरतात देखूनच आमच्या पावलांक दिवो जावन आसा आनी देवाचे उतार आमकां कितें करता गे म्हळ्यार काळोखांतले उजवाडाक हाडटा आमकां बचाव करता कीर्तन 107 वळू 20 साम 107 वर्स 20 कीर्तन 107 वळू 20 आपले उतर दडोवन ताणें तांकां बरी केली तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली आनी तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो आपले उतर ताणें धाडलां न्ही आपले उतर धाडलें ताणें आमकां बचाव करूंक आनी आमचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो ससनाच्या नासांतलो ससनाच्या केस्तींतलो ताणें निवारलो आज आमी चिंताव न्ही म्हणजे नास मरण मनशाक आसा पूण आमच्या आत्म्याक मरण ना आमचो आत्मो ताणें मरणांतलो बचाव केलो म्हणजे आदां तावन जावं पुरो मरण आयलें पूण जेजू तावन जिवीत आयलें देखून त्या शब्दा मरेपा ताणें आमकां कितें केलें बचाव केलें ताणें आज आमकां संतोश कितें न्ही जेजून आमकां बचाव केला आज आमी बचावेच्या वाटेर आसांव आज आमी सोडवण्याच्या वाटेर आसांव हो जावन आसा आमचो संतोश देखूनच पळया ताणें आमकां बचाव केलें देखून पळया आज आमकां कोणेय न्ही आमकां हेय म्हळ्यार हे हांगा पळय म्हळ्यार आमकां तितले संतोश जायना आमच्या नांवान आपयल्यार न्ही विक्रम हांगा पळय म्हणून आमच्या हरियेकल्याचें नांव काडन न्ही कोणें आपयल्यार आमकां ह्या मानान आपयल्यार आमकां संतोश जाता की ना आमी पळयता की ना वळखता न्ही हेय म्हळ्यार न्ही वळख नाटल्या बरी एक अपरिचीत व्यक्ती बरी जाता न्ही पळया देव आमकां नांवान वळखता आमच्या हरेकल्याचें नांव इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 49 आनी वळू 16 Isaiah chapter 49 verse 16 इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 49 आनी वळ 16 पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात पळया सर्वस्पर देवाचें उतर आमच्या हरियेकल्याचें नांव ताच्या हातांच्या ताळव्यांचेर ताणें बरयलां आमच्यो वंती म्हळ्यार आमचें जिवीत सगळें ताच्या दोळ्या मुखार आसा आमचें नांव ताच्या दोळ्या मुखार आसा आज आमी भिवची गरज ना म्हजें नांव देवाक कळीत आसा नांगी म्हणून भिवची गरज ना न्ही आमच्या देशांत मुखेली आसात न्ही मुख्यमंत्री आसा प्रधानमंत्री आसा जायते मंत्री आसात जावं पुरो
फिरगेचे ते विगार आसा जांपरो गुरकार आसा सगळे आसात पूण सगळ्यांची नांवां तांकां कळीत आसतात गे जांपरो थोड्यांची ग्रेस्तांची जांपरो तांकां कोण हेल्प करता तांची नांवां कळीत आसूंक पुरो पूण जावं पुरो तांकां कळीत ना थोड्यांची नांवां पूण आमच्या देवाक तशें न्हय हर एकल्याचें नांव नेंगी जावं पुरो तो ल्हानांतलो ल्हान जावं पुरो तो दुबल्यांतलो दुबळो हर एकल्याचें नांव देवाक कळीत आसा देवाच्या हातांच्या तालव्यांचेर तें बरयलां ताचें जिवीत देवा मुखार आसा देखून पळया देखूनच पळया थोड्या जाणांक नेंगी थोडे भक्तीन भिरांतीन देव भिरांतीन जिवचे मनीस आसतात नेंगी देव भिरांतीन आसलेल्या मनशांक खेदालाय देव एक उन्नत स्थान दिता जावं पुरो इल्लो वेळ वचोंक पुरो थोडो काळ तो आसोंक पुरो तशेंच पूण तो एक आईन वेळ येता आसतना देव ताका एका बऱ्या हांताक हाडूंक हाडटा आमी सामुएलाक पळयता जाल्यार सामुएल ल्हान भुरगो आसतना थंयसर देवाळांत खंयसर पळया दिवो पेटोवन आशिल्लो थंयसर तो न्हिदो नासतलो तेदला एली प्रवादी जावन आशिल्लो आनी ताचे दोग जाण पूत ओफणी आनी फिनेआस देवाच्या वाटेन चलोवन नातल्ले देवाचो ताळो आयकोंक मेळ नातल्लो देवाचो संदेश मेळ नातल्लो एका रितीन बरगाल म्हणयेत नेंगी एका रितीन देवाचें हजारपण ना खाली जालां कांयच ना एका रितीन आशिल्लें पूण तेदला पळया थंयसर सामुएल ल्हान भुरगो आसतना तो थंयसर न्हिदो नाशिल्लो आनी देव भिरांतीन तो आशिल्लो देवाच्या भक्तीन तो आशिल्लो देखून देव ताचे लागीं उलयता पळया सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 3 वोळ 9 आनी 10 1 Samuel chapter 3 verse 9 and 10 देखून ताणें सामुएलाक म्हणलें न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी उलय सर्वेस्परा कित्याक तुजो सेवक आयकता पळया न्हिदोंक वच म्हळ्यार ताचे पयले 3 फावटी सामुएला लागीं देव उलयलो सामुएल सामुएल म्हणून 3 फावटी म्हळ्यार तो एली शिदावता तुवें म्हाका आपयलोय गी हांवें तुका आपोवंक ना न्हिदोंक वच म्हणून 3 फावटी जाता ताच्या मागीर एलीक समजता हाचे लागीं उलयता देव सर्वस्पर देव हाचे लागीं उलयता म्हणून एलीक समजता आनी तो सांगता न्हिदोंक वच तो तुका उलो करीत जाल्यार उलय म्हणजे जाप दी हांव हांगा आसा म्हणून 4थ्या फावटी उलयता मुखार सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो सर्वेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो सामुएल सामुएल सामुएलान जाप दिली उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता पळया देव ताका कशें उलो करता हे हांगा पळय न्हिदा नाका हांगा पळय दोले दंपी नाका हांगा पळय अशें म्हणना नांव काडन नेंगी नांव काडन सामुएल सामुएल नांव काडन उलो करता पळया तेदला सामुएल म्हणटा उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता पळया देव ताचें नांव काडन ताका उलो करता कित्याक देवान ताका विंचून काडलो नेंगी ल्हान भुरगो आसतना देवान ताका विंचून काडलो कित्याक ताका देवाक समर्पीत केल्लो आनी देवातान मागोवन ताका घेतिल्लो देखून जिणी बोर वो जिवीत बोर देवाची सेवा करूंक जाय म्हणून अण्णान ताका देवाळांत समर्पीत केल्लो आनी तो देवाळांतच आसतलो आनी देव ताका प्रसन्न जाता आनी ताचे लागीं उलयता आनी ताणें उलयल्लें हर एक उतर सुफळ जाता त्या रितीन देव ताका उपयोग करता पळया ताका 2 फावटी उलो करता विंचून काडटना 2 फावटी उलो करता देखूनच पळया मोरयेक सयत मोरयेक नांवान उलो केलें देवदूतान लुकास वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 30 लूक चॅप्टर 1 वर्स 30 तवळ देवदूतान तिका म्हणलें भिये नाका मोरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या भिये नाका मोरये पळया भिये नाका मोरये नांव काडन नेंगी मोरये कडेन उलयता हांव तुजे कडेन उलयता आनी दुसऱ्या खंयच्याय कडेन तुजे कडेन उलयता भिये नाका मोरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या कोणे दया दाखयल्या देवान दया दाखयल्या पळया तूं भिये नाका तूं कित्याक भियेताय तूं अंकवार म्हणून भिये नाका म्हणून देव तिचें नांव काडन मोरये म्हणून उलो करता पळया नांव देवा कळीत आसा तेदाला ती
तिका भरवसो येता मात्र न्ही तिका भावार्थ येता देवाचेर आनी ती संपूर्ण रितीन खाळ जाता आनी सांगता त्याच वसवरांत 30 आनी 8 लूक चॅप्टर 1 वर्स 38. तेदवा मरियन म्हणले, पळय हांव सर्वेस्पराची साकर, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिल्लो गेलो. मरियन म्हळें, पळय हांव सरस्पराची साकर्न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. पळया ती साकरा भाशेन खालती जाता, साकर्न जाता. ती आपूण वर्ती म्हणून चिंतिना. पळया तिचें नांव उलो करता आसतना तिका खळीत जाता. म्हज्या लागींच हो देवदूत उलयता. ह्या देवतान उलयचे जाल्यार देवानच ताका धाडलां म्हणलो भरवसो तिका येता, भावार्थ तिका येता. आनी ती पळया हांव सरस्पराची साकर्न म्हणून ती कळती मान घालता, देवाच्या उतरा कळती मान घालता. मरियन कोणाक कळती मान घालें? देवाच्या शब्दाक, देवाच्या उतराक कळती मान घालें. आज आमी मरियेंत हांव शिका जाय कशें आमी देवाच्या उतराक कळती जाय नेंगी. मरियेक आमकां देख म्हळ्यार कशें तिणें उतर स्विकार केलें. पळया हांव साकर्न म्हणून सांगलें, तिणें देवाची खुशी स्विकार केली. त्याच रितीन आमी देवाची खुशी आमी स्विकार करी जाय. देखूनच पळया आनी एक फावटी देव नांवान उलो करता. थोड्या जाणांक देवान नांवान उलो केलां नेंगी, सिमांव सिमांव म्हणून. एक फावटी सैतान तुका नाडूंक राखोन आसा, गोव सालनेंत घालन साल्ल्या बरी म्हणून सांगलां, नाडूंक तयार आसा म्हणून. आनीक फावटी पळया सावळाक सावळा सावळा म्हणून. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 9 आनी वोळ 4. एक्स चॅप्टर 9 वर्स 4. तो धरणीक शेवटलो आनी तेदवा, सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. पळया देव उलयता आसतना पळया नांवान उलयता, सावळा सावळा कित्याक तूं म्हाका दग दिताय, कित्याक म्हाका कश्ट दिताय म्हणून. पळया देव जेजू ताच्या लागीं उलयता. गोड्यार तावन तो सकलाक पडला, सकलाक घालून उलयता, नांवान उलयता नेंगी. पोरण्या सोल्ल्यांत एक घडीत आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर एकलो कोण तो एकलो प्रवादी आसा, तो गोड्यार वेता आसतना थंयसर एकलो ताळवार काडून देवदूत आसता मुखार आनी ताका मारूंक राखोण आसता, क्रोधान आसता. थंयसर पळया तेदाला तो कितें करता गे म्हळ्यार तो म्हणजे सुकयता ताका घोडो, तो बचाव करता. म्हळ्यार घोडो वणटीक घेश्टोन वेता. त्या देखून तूं बचाव जालोय म्हणून तो देवदूत उपरांत ताका सांगता. बाळाम म्हणलो प्रवादी, बाळाम म्हणलो प्रवादी थंयसर घोड्यार वेता आसतना ताका तक्षण कातरून मारून घालतो आसलो देवदूत एकाच मारान. पूण तो म्हणजे ताका घोडो बचाव करता. पूण नव्या सोल्ल्यांत पळया सावळाक त्याच रितीन जेजूक नास करी येता आसलें. तूं म्हाका दग दिताय म्हणच्या बदलाक नेंगी ताका धरणीक शेवटून आड घालून ताचें फिनीश करी येता आसलें, ताका काबार करी येता आसलें. पूण पळया सावळा सावळा कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हणून ताका नांवान उलो करता मात्र न्ही, ताका एक निमाण अवकाश दिता नेंगी. ताचेर एक उलोवन नांवान उलोवन वर्त्या मोगान म्हणल्या बरी ताका निमाण एक अवकाश दिता. ताच्या मागीर तो पावळ जाता. सावळ आसलो पावळ जाता, रुपांतर जाता. देखूनच पळया देव आमकां नांवान वळखता. आमच्या हर एकल्याचें नांव ताका कळीत आसा. देखूनच पळया देव म्हणटा आदी म्हाका प्रवाद्या मुखांतर तें उलयलो, परत्यान परत्यान उलयलो, एक फावटी न्ही, 2 फावटी न्ही, देव उलोवनूच आसा. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 1 आनी 2. हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 1 and 2. आदी म्हाका परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वज लागीं उलयलो. आदी म्हाका परत्यान परत्यान साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजा लागीं उलयलो. आमच्या पुर्वजा लागीं, अब्रामा लागीं. अब्राम कोण? आमचो आजो न्ही. अब्रामा लागीं देव उलयला. आज म्हणटा पुर्वजांची रिती रिवाज. आज अब्रामान कोणाक सत म्हणला? सरस्परा देवाक. देखून आमी सरस्परा देवाक आमी सत म्हणी जाय. अब्राम प्रास व्हरतो कोणूच ना पुर्वज म्हळ्यार भावार्थान जियेल्लो. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आदी म्हाका परत्यान परत्यान साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजा लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. ह्या शेवटींच्या काळार, ह्या क्रेच्या काळार नेंगी
आमी अकरेच्या काळार आसाव आनी एकलो सोडवणदार येवंक ना. जेजून सोडवण दिवन तो गेला. त्या सोडवणेंत आमी प्रवेश जाय. त्या जेजूक आमी वळखा जाय. इतलेंच सुवार्ता. देखून ह्या जेजू मरिपा तो अकरेच्या काळार उलयला. देखून ही सोडवण आमची कर्ण घेवंक आमी हर प्रयत्न आमी करी जाय. देखून जेजूक आमी आयकत आसतना नेंगी ही सोडवण आमकां लाभता. ती सोडवण म्हणजे ल्हान भुरगें आसतना जावं पुरो बाप्तिस्म दिता आसतना नेंगी कळीत आसना. पूण देवाचो तर आयकल्या मागीर ते स्विकार केल्या मागीर आमकां कळीत जाता. म्हणजे जेजून म्हाका सोडयलां. आतां हांव खंयच्याय शिरापांत हांव ना. खंयच्याय गुळापणांत हांव ना. खंयच्याय पातकांत हांव ना. हांवें पातकांत उरोंक नजो. हांवें भायर येजय. देखून देवाचे उतार आमकां त्या क्रिस्ताक लागीं करता. देवाचो तर आनीक आमकां क्रिस्ताचे सारकें आनी स्वरूप जोडूंक आमकां वाट दाखयता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी सुफोळ आमी जाता. धर्मशास्त्र आमकां सुफोळ करता. जोशुआचो बूक अवस्वर 1 आनी 8. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. तांतू बरयला ते तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतले. धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवरू. एक दीस मात्र न्ही. हर एका वेळार नेंगी ते आमच्या वंटाचेर आमच्या मनांत आमच्या काळजांत सदांच आमी दवरी जाय. देवाचे उतार त्या जाल्यार आमी सर कामांनी सुफळ जाता. आमी करची सर कामां नेंगी दिसपडटे जिणेन करची सर कामांनी आमी सुफळ जाता. दीस आनी रात ध्यान कर म्हणटा. पूण दीस आनी रात आमकां ध्यान करूंक असाध्य. पूण आयकल्ले उतार काळजांत आसा जाल्यार नेंगे ते आमच्या मोतींत आमकां नियाळ करूंक जाता. मोतींत आमकां तें नियाळ करन तें आमकां समजता. देखून त्या जाल्यार सर कामांनी आमी सुफळ जाता. आमी करची सर कामांनी पळया एका कामांत मात्र न्ही सर कामांनी आमी सुफळ जाता. देखून आमकां देवाचे उतार आमकां सुफळ करता. आनी देवाचे उतार एक निर्फळ जायना. कशें पळय आतां पावस येता भायर न्ही. पावस येता आसतना ही भुमी सुकोवन आसता. एका रितीन कितें म्हणटात सक्कड पडोवन म्हणल्यार बरें आसता. रूख झाडां बावण आसतात. तण पुरा करपण आसता. पूण पावस पडल्या मागीर कितें जाता तण वाडटा. रूख झाडां बावण आसली रूख झाडां सगळीं जीव जातात. जीव जावन मागीर ती वाडटात आनी फळ दितात. त्याच प्रमाणे देवाचे उतार आमी आमच्या खाणांत पडोवन ते काळजाक वेता आसतना आमचें तें जीव येता आनी आमी उडटा आनी आमी फळां बरीत आमी जाता. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 50 आनी 5 आनी 11. आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 11. तशे म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बगार म्हजी कशी पाळता आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्ले ते सगळे करता. जे कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्ले ते सगळे करता. देखून देवाचे उतार निर्फळ जायना. आज आमी चिंताव जाल्यार निर्फळ जालां. म्हाका त्या उतरावरी कांयच मेळोंक ना म्हणटा जाल्यार आमी तें सारके रितीन आयकोंक ना. ह्या कानांनी मात्र आयकलां नेंगी भायल्या कानांनी आयकलां भितरल्या कानांनी आयकोंक ना. देखून ह्या कानांत आयकल्लें तें कितें म्हण वारें येताना तुफान येताना वेता उबोन वेता तें मागीर ना. पूण ते भितरल्या कानांत म्हणजे आमच्या काळजाक गेला जाल्यार ते सदांच जिवे जावन आसा. देखूनच ते उतार आमकां जिवीत दिल्या शिवाय आमकां बरें केल्या शिवाय आमकां वयर उखल्ल्या शिवाय फाटी वचना. निर्फळ जायना. आमी धरणीर घाल्ले बी नेंगी एक खंयचेय बी घाल्यार खंयचेय एक बी आमी किरलात घाल्यार ते किरलाता. पावसांत पळय आतां बी घाल्यार नेंगी कशें किरलातात. पायपांत उदक सोडची गरज ना. कसल्यांत उदक सोडची गरज ना. कोळश्यान उदक घालची गरज ना. कितें आमी लायल्यार नेंगी ते कशें वाडटा पळया ह्या पावसाक नेंगी कशें वाडटा आनी वाडोवन वेता. फळां बरीत ते जाता. त्याच प्रमाणे देवाचे उतार आमी आयकल्लें उतार आमकां फळां बरीत करता. जावं पुरो आज आमी अशें आसा जावं पुरो आज जावं पुरो सोलवाल्या परिस्थितीर आसा जावं पुरो पूण ते उतार एक दीस ऊंच बारता. ते उतार आमकां जिवाळ करून दवरता. देखूनच पळया
ते उतार फळ दिल्याशिवाय पाठी वसाना. देखून देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आणि वोळ 12. Hebrews chapter 4 verse 12. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते करे. पाजल्ले 2 दरींचे तलवारी चढ कतरूंक सकतात असले. प्राण आणि आत्म संद आणि हाडांचो सार सयत मेकले करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. पळया देवाचे उतार कितले सक्तिवंत नेंगे कितले बळादीक. पळया प्राण आणि आत्म संद आणि हाडांचो सार सयत मेकले करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. म्हळ्यार तितले सूक्ष्म आणि तितले मजबूत ते जावन आसा. आमकां कितले पुरो करता पळया. नेंगे एका ताळवारीन 2 दरीच्या ताळवारी प्रास चड ते बलिश्ट जावन आसा. ताळवारीन नेंगी ती बरी आसा जाल्यार बरी शार्प आसा जाल्यार वेगी कट जाता. 2 दरीच्या ताळवारीन नेंगी अशें बिसिल्यार मुखार असले तण पुरा कट जाता. त्याच प्रमाणे देवाचे उतार ताच्या की चड म्हणयत ताच्या की आनीकी सूक्ष्म जावन आसा तें. देखून ते कितें करता आमचे जिवीत आमची जिणी सगळी दाखोवन दिता. आमच्या मनांत कितें आमी चिंताव काळजांत कितें आमचें आसा आमच्या जिणेंत आमी कितें जाय सगळें आमकां दाखोवन दिता. आमकां संपूर्ण रितीन आमकां नितळ करता. देखून ते जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. आमी उलयल्ल्या उतरांत नेंगी मनीस सांगता हांव तुका सोडिना हांव तुका शिकयता म्हणून सांगता. तो मनीस पाल्या ना. तशें सांगलो मनीस पाल्या ना. ताचे उतारी ना. ताचे उतारी नासावन वेता. पूण देवाचे उतार तशें न्हय. देवाचे उतार ते सदांच जिवे जावन आसा. देखून ते आमकां नितळ करता. देखून कितले आमी आयकता पळया ते उणें जावन आसा. देखून आमी आयकल्ल्या तितले नितळ आमी जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून कोण प्रसंग करता पळया ताणें देवाचे उतार प्रसंग करी जाय. हांगासर तेच नेंगी धाकल्या मुखां जावं पुरो जिवी जिवी घडिता मुखां जावं पुरो नेंगी एक शिकवणी आसात हांगासर वस्ते रितीरेंत. म्हणजे हर एक शिकवणूक कितली गुंडायेन कितले एक आमच्या काळजाक लागता म्हळ्यार नेंगी थोडी जाण आसतात जावं पुरो प्रत्येक तरान आवय बापेक मांडी म्हणली शिकवणू नेंगी ती काळजाक लागता. संवसारांत आज कितें जावन आसा पूण देवाचे उतार हर एका रितीन नितळ करता. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आणि वोळ 11. 1 Peter chapter 4 verse 11. जो कोण प्रसंग करता तो देवाचेंच उतर कशें परगट करूं. जो कोण प्रसंग करता तो देवाचेंच उतर कशें परगट करूं. जो कोण सेवा करता तो देवाचे सक्तेन ती करूं. जो कोण सेवा करता देखून देवाच्या सक्तेन बरोवन ती करूं. अशें सर्वांत जेजू क्रिस्ता मारिफात देवाक मान जावं. अशें सर्वांत जेजू क्रिस्ता मारिफात देवाक मान जावं देवाक महिमा जावं. नेंगी आमी कंतार हांगासर आयकता आसतना ती कंतारां गायता आसतना स्तुती आराधन जावन आसतना नेंगी देवाक महिमा देवाक आराधन म्हळ्यार देवाचे उतार आमी मानून घेवन ते उतार परगट करून ते आयकून ते सत म्हणून आमी आराधन करतना देवाक महिमा जाता. देखून देवाचे उतार कशें परगट करूं. नेंगी कसले एक वायट सकत दावंडय जे जाल्यार बळादीक हातेर जावन आसा देवाचे उतार. ते उतार कितले एक क्रियात्मक जावन आसा. देखून मनशाक आमी बांदून घालयेत मनशाक आमी आडावयेत मनशाक आमी रावूंक जाता नेंगी उतार परगट करून वचो ह्या उतार वाचून वचो म्हणून. पूण देवाचे उतार ते सदांच ते बांदूंक जायना ते काम करूनच आसता. एकल्या मनशाक बांदल्यार नेंगी ताच्या जाग्यार 10 जण उरतात. जेजूक कुर्सार मारले नेंगी जेजू कुर्सार मारल्या मागीर 12 जण शिस उठले प्रसंग करूंक लागले देवाचे राज परगट करूंक लागले. 12 जणांक नेंगी खबर केले ताच्या मागीर हजारांचो हजार लोक उदेलो. पळया तांची संख्या उणी जावंक ना. दगदोणी पवित्र सभेंत आयली कश्ट आयले पूण तांची संख्या वाडली. देवाचे उतार कोणाय वयर वाडोवंक जावना. एकलो ना जाल्यार आनी एकल्याक देव उठयता. एकलो न्हिदल्यार नेंगी आनी एकलो उठता. पळया देखून हांगासर आमी जागृतायेन आयका जाय. देखूनच पळया तिमोथीचे दुसरें पत्र अवस्वर 2 आणि वोळ 9. 2 Timothy chapter 2 verse 9.
हे सुवार्ते खातीर एक अपराध्या बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात. हे सुवार्ते खातीर अपराध्या बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात. बंदिसालां सयत हांवें रावचें पडटा. बंदिसालांत सयत हांवें रावचें पडटा. पूण देवाचें उतर संकलिनी बांदूंक जायना. देवाचें उतर संकलिनी बांदूंक जायना. बंदिसाल्यांत सांपोवला गेलें नेंगी देवाच्या जायत्या सेवकांक नाना रितीनी कश्ट येतात. पूण देवाचें उतर ते परगट जावनूच येता. देखून देवाचें उतर कोणेच बांदूंक जायना, कोणेच आडावंक जायना, कोणेच रावोंक जायना. कित्याक तातूंत देवाची सकत आसा, तातूंत जेजू आसा, तातूंत पवित्र आत्मो आसा. ते उतर क्रियात्मक जावन आसा न्ही. ते उतर आयकत आसतना कितें पुरो जाता न्ही. ते भावार्थान परगट करता आसतना, भावार्थान मांडून घेता आसतना कशें ते काम करता. आमी त्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार न्ही कशें ते क्रियात्मक जावन आसा. आज आमी आयकता पूण त्या उतरा प्रमाणे जिये जाय त्या जाल्यार आनीकी ते क्रियात्मक जावन ते काम करता. देखूनच पळया जेजून एकाच उतरान देवसाराक धांवडायले. मातेवस एवांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 16. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 16. सांज जाताच जायत्यो देवसार लागलेल्यो जाणांक लोकां ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देवसारांक धांवडायले. आपल्या एकाच उतरान ताणें देवसाराक धांवडायले. पळया चड कांय वावट काडची गरज पडोना. जेजू इतलो बलिश्ट आसलो की एकाच उतरान देवसार पुरो धांवले न्ही. ल्हान ल्हान देवसारी धांवले पुरो धांवले. पिड्चो जाले, दोर ओडोन धांवले. पळया एकाच उतरान. आज थोडे जण न्ही बोब मार सारनीत मारन पुरा न्ही वणाणी मारन ओस ओस तूं कोण जायते जाता संवसारांत. पूण पळया देवाच्या उतरा वरवीं सैतान पुरो धांवले. देखून हांगासर आमी देवाचें तर आयकत आसतना न्ही आमचे भितर जावं पुरो व्हडलो कांय सैतान ना जावं पुरो. पूण जाल्यार ल्हान ल्हान विशय ल्हान ल्हान संगती न्ही आमी भायर वेता आसतना संवसारांत जियेता आसतना ल्हान ल्हान संगती जातात. पूण त्या सर वायटांतलें आमकां सुटका मेळटा. ते उतर आमकां नितळ करता. ते उतर आमकां पळय हांगासर देवसार धांवले. एकाच उतरान पिडा गूण जाली. देखून पिडा गूण जावंक प्रत्येक तरान मागण्याची गरज ना. देवाचें उतर आयकत आसतना पिडा आपापीच गूण जाता. हांगासर कितल्या जाणांची पिडा न्ही कठीण पिडा तांच्या कुडींत आसता. वस्ते तरी येता तांकां बसोवंक जायना. पूण निमाणे दिसा अर्गां दितात. जेजू म्हाका बसोवंक जायनातलें. पूण तुजें उतर आयकत आसतना हांव कशें बसली म्हणून म्हाका कळीत ना, कशें हांव बसलो म्हणून म्हाका कळीत ना. ते उतर काम करनासता. देखूनच पळया मुखार. आनी पिडेस्तांक सगळ्यांक गूण केली. पिडेस्तांक सगळ्यांक ताणें गूण केली. पळया पिडा तांची गूण जाली. एकाच उतरान देवसार धांवले आनी पिडा तांची गूण जाली. देखूनच देवाचें उतर ते आमकां जिवीत जोडून दिता. सुकलेल्या हाडांक न्ही हाडां सुकोवन गेल्ल्या वेळार मनशाचें जिवीत निरासपणांत आसलेल्या वेळार देवाचें उतर बळादीक हातेर जावन धैर्य दिता. एजेकेलाचो बूक अवस्वर 30 आनी 7 आनी वोळ 10. एजेकेल चॅप्टर 37 वर्स 10. ताणें म्हाका फर्मायलेले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी स्वास तांचे भितर सरलो. तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर ती उबी रावली. एक व्हड अगणीत सैन. ताणें म्हाका फर्मायल्ल्या प्रमाणे न्ही देवान ताका कितें फर्मायलें पळया त्या प्रमाणे ताणें प्रवाद केलो. ताणें ताच्या खुशेन प्रवाद करूंक ना. देवान ताका फर्मायलें प्रवाद कर. ह्या सुकलेल्या हाडांक प्रवाद कर. सुकलेल्या जिविताक प्रवाद कर. अस्कत जाल्ल्यांक धैर्यान धैर्य दी म्हणून ताका पवित्र आत्म्यान सांगलें. देवान ताका आदेश दिलो आनी देवान ताका सांगलेल्या प्रमाणे ताणें प्रवाद केलो. आनी प्रवाद करता आसतना सुकलेलीं हाडां जीव जालीं. मरण पावलीं हाडां. थंयसर आसलें एक फळकें म्हळ्यार एक सिमेस्त्री न्हय म्हळ्यार थंयसर जायतीं हाडां रास घाल्लीं. पळया कशें कोरोना वेळार न्ही थोड्यांक एकाच कडेन व्हडलो फोंड गोंडलो आनी पुरांगी घालें पुराय मोडी घाली. तसलो एक जागो तसलें एक फळकें तसल्या जाग्यार थंयसर पळया एजेकेल थंयसर प्रवाद करता. आनी आत्म्यान बरोवन प्रवाद करता आसतना थंयसर सुकलेल्या हाडांक जीव येता. सुकलेलीं हाडां जावं पुरो जायतीं वर्सां जाल्लीं पूण त्या हाडांक जीव येता आनी उठोन उबी रावतात. अगणीत सैन जावन एक बलिश्ट सैन जावन ती उबी जातात.
देखून देवाचे उतार आमकां पडलेल्यांक उबें करता. आमच्या जिणेंत आमी पडल्या जाल्यार आमकां देवाचे उतार उबें करता. देखूनच पळया आमचें जिवीत सुकोवन गेल्लें फळां बरीत करता देवाचे उतार. देखून जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड उपकाराक पडना म्हणटा जेजू. केवळ कुडीक मात्र जीव न्ही, आत्म्याक जीव दिता देवाचे उतार. जुआंव सवांजेल अवस्वर 6 आणि वोळू 7 आणि 3. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. पळया मनशाची कूड नेंगी ही खंयच्याच उपकाराक पडना. ही एक दीस माती जावन येता, जावं पुरो आज आसा. तरणाटपणां इल्लीशी बरी आसता, उतार पुराय इल्लीशी बावण वेता, नेंगी चिवळटा, यसकत जाता. पूण आमी आत्म्यांत जोडलेले जिवीत तें बावण वसना, तें सुकोवन वसना, तें सदांच आमच्या आत्म्यांत उरता, तें बळटा. देखूनच पळया जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान पवित्र आत्मा आमच्या आत्म्याक जीव दिता, आमच्या आत्म्याक धैर्यादी करता. देखून आज आमी आत्मीक जिवीत जोडलें जाल्यार हाच्याकी वर्तें जिवीत दुसरें कसलेंच ना ह्या संवसारांत. आमची ही कूड माती जावन वेता, पूण आमचो आत्मो सदांकाळ जियेता. देखूनच जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. देखून पळया देवाचें उतर आयकत आसतना बरें जाता न्ही. ओ पदजरी कितले बरें गण सांगतात न्ही, वारी कशी जाता, सकट ताळयो भेटतात. पूण ते काळजाक वेता आसतना न्ही कितें जाता, कोडूक जाता, काळजाक लागता, तें दुखता. सकट बरें जालें पूण तें एक सांगून जो आशिल्लें न्ही, त्या विशयान एक उलोवणो जो आशिल्लो अशें म्हणून न्ही. थोडे पटी देवाचे उतार म्हळ्यार आमकां खंयसर नितळ जावंक आसा थंयसर आमकां नितळ करता. आमकां देवाचे उतार त्या रितीन आमकां तयार करता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 10 आणि वोळ 10. रेव्हलेशन चॅप्टर 10 वर्स 10. देवदूताच्या हातांतलो तो धाकटो कवलो घेवन हांवें केलो. म्हज्या तोंडाक तो मोवा बरी गोड मारलो. पळया तोंडाक मोवा बरी गोड जालो म्हळ्यार रुचीक तितले बरो लागलो. पूण हांवें खातास म्हजें पोट सगळें कोडू जालें. हांवें खातास म्हजें सगळें पोट कोडू जालें. पळया कोणाक जाय आसलें. हांव कित्याक हांगासर देवाचें उतर आयकूंक आयलो न्ही म्हळ्यार पळया तें कोडू जालें. भितर वता आसतना कोडू जालें. भायल्यान आयकता आसतना बरें जाता, पूण भितर वता आसतना तें जी येता आसतना न्ही तें उतार त्या रितीन जावन आसा. आयकूंक बरें जाता, पूण तें काळजाक आमकां तें नितळ करता. आमकां तें धुवन देवाक मानवचें जिवीत आमी कशें जियेचें म्हणून आमकां तें तयार करता. देखूनच तो कवलो खावलो न्ही, सारकें आयकतात न्ही, कवलो पवित्र पुस्तक. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आज मनीस पक्कोळ संगती जाय. कितें मजबूत आसा पळया, कितें जिवीत आसा पळया तें नाका. आज मनशांक कितें जाय न्ही, हांसोंक जाय, मनशाक आज कॉमेडी जाय, जोक्स जाय, पूण देवाचे उतार नाका. तेंच जाता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वोळ 3 आणि 4. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 3 and 4. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो. मनीस खऱ्या शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो. तवळ आपणाच्या वडण्यांक लबदोन कान कुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी तो जमो करतले. कान कुशी करतले शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. सताक आपले कान ते बेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परतले. परतले पुराणाक ते परतले, काल्पनीक काणयांक ते कान दितले आनी पुराणाक ते परतले. म्हळ्यार देवाचे उतार आयकोनचे नात, कान कुशीक करूंक न्ही. आज पळय हांगासर आमकां देवाचे उतार मेळटा आत्म्याक घटाय दिवंक, आत्म्याक बलिश्ट करूंक. देखून शेवटींच्या काळार अशें पुरो जाता म्हणजे तात्कालीक संतोश, तात्कालीक समाधान जाय, पूण देवाचे उतार आमकां दिता खरें समाधान, खरो संतोश, खरी शांती. देखूनच पळया तरणाटपणार न्ही देवाचे उतार आमकां कशें आमचें जिवीत निर्दोश सांबाळीचें म्हणून सांगता. कीर्तन 119 वोळ 9.
Psalm 119 verse 9. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन. तरणाटो मनीस नेंगे आपली साल म्हळ्यार आपलो स्वभाव आपली जिणी निर्दोशी कशें सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. तरणाटो आसतना नेंगे चड एक जणवाय आसता, चड बोळ आसता, चड एका रितीन उर्बेवांत आसतात. तरणाटपणार संवसार दिसता, तरणाटपणार नेंगे जायते दिसता, जायत्यो वाटो आसात. पूण हांगासर पळया जायते जाणां नेंगे तरणाटपणार भुरगेपणार देवाचे उतार आयकूंक येतात. पळया ते उतार आमकां आमचे साल आमचे जिणी कशें आमी निर्दोश सांबाळी जे म्हणून आमकां शिकयता. आमची जिणी निर्दोश जाता, आमची साल बरी जाता, वायट असली साल नेंगी बरी जाता. ते उतार बरी जिवीत जियोंक वाट दाखयता. देखून पळया तरणाटे बरे जातात नेंगे. तरणाटे म्हळ्यार शिक्षो वेल म्हळ्यार एक प्राय आसा नेंगे. म्हळ्यार एक 20 वर्सां या 25 या 30 वर्सां मुसर एक शिकची प्राय. त्या वेळार देवाचे उतार मेल्लें जाल्यार नेंगी जायते जिवीत आपणावंक जाता. मागीर 50-60 जाल्यार मागीर नेंगी तेदलेले कश जाता पूण जाल्यारय कश जाता समजना. सावळां येतात, कित्याक अशें, कित्याक तशें, कित्याक करूं नजो, कित्याक सावळां येतात. पूण तरणाटपणार बऱ्यांतली बरी वाट उक्ती जाता. देखून तरणाट्यांक आपले जिविताची साल निर्दोश सांबाळूंक देवाचे उतार वाट जावन आसा. देखून देवाचे उतार आमकां पथका तावन पयस दवरता. पथका तावन नेंगी 10 स्वरांत 11वी ओळ. Psalm 119 verse 11. तुजेर पता करिना जावंक तुजे उतार म्हज्या काळजांत बाळगोवन दवरता. तुजेर फाता करिना जावंक तुजे उतर म्हज्या काळजांत बाळगोवन दवरता. देवाचे उतर आमी खंय दवरी जाय? काळजांत दवरी जाय, काळजांत बाळगोवन दवरी जाय. त्या जाला आमी बरी जिवीत जिवंक जाता, पथकांत पयस रावंक जाता. देखून ते उतर आमच्या काळजांत आसा जाल्यार मात्र, ना तर आमी नेंगी आमचें जिवीत जायना. देखूनच ते उतार काळजांत दवरल्यार आमचें जिवीत निर्दोश सांबाळूंक जाता. देखून थोडे फावटी नेंगी देवाचे उतार आमकां कितें करता गे म्हळ्यार आयकनातलेल्या वेळार प्रवाद्याक देव आदेश दिता. म्हळ्यार धैर्यान उलय म्हणून सांगता. धैर्यान उलय, म्हज्या नांवान तूं उलय म्हणून सांगता. जेरेमिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 5 आनी ओळ 14. जेरेमाया चॅप्टर 5 वर्स 14. देखून सर्वेस्पर दळबारांचो देव अशें म्हणटा. देखून सरस्परू मनीस न्ही, सरस्परू दळबारांचो देव अशें म्हणटा. ती अशें उलयल्यान देखून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत उजो जायशी करतलो. म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत उजो जायशे करतलो. आनी ही पर्जा लांकूड जायशी करतलो. लांकूड जायशी करतलो. आनी उजो तांकां ग्राशितलो. उजो तांकां ग्राशितलो. पळया ही पर्जा लांकूड जायशी करतलो, लोंकाड न्ही. नेंगे लोंकाड पिठो करूंक इल्लेशे गट आसा ते सुलापना. पूण लांकडाक जाल्यार उजो पडल्यार नेंगी ते विग्गी पेटता. देखूनच पळया ही पर्जा लांकूड जायशे करतलो. आनी तुज्या तोंडांत म्हजी उतरां उजो जायशे करतलो. देखून देवाचे उतार उज्या बरी तें लासता, उज्या बरी तें नितळ करता, उज्या बरी तें आमकां बरें करता. देखूनच पळया लांकडाक उजो लागल्यार कशें पेटता पळय त्याच रितीन आमी देवाच्या मोगान बरोवंक जाता, देवाच्या कृपेन बरोवंक जाता, देवाक आराधन करूंक जाता, देवाक म्हणटा तें जिवीत आमी जियोंक जाता. देखूनच त्या वरूच आमी नितळ जाता. जेजू म्हणटा जुआंवचो वांजेल अवस्वर 15 आनी ओळ 3. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळूस बेंडून नितळ कल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. पळया जेजून उलोवचें हर एक उतर नितळ करता. नेंगे शीस नितळ जाले, हर एकलो नितळ जालो. कोण आयले पळया ते सकट नितळ जाले. ते मेलेपणांत उरोणांत तशेंच उरोणांत ते नितळ जाले, तांची मनां नितळ जालीं. देखून देवाचे उतार आमकां नितळ करता.
आमी संवसाराक वेता आसतना संवसाराक आयकता आसतना मोना पाड जातात न्ही संवसाराची खोबरो संवसाराची घडिता बरं आयकता आसतना न्ही मन बरं पाड जाता राग द्वेष हे बरं येता मनशा थंय पूण देवाचे उतार आयकता आसतना मोना नितळ जातात आमी शांत जाता मात्र न्ही आमी न्ही सगळें जेजू करता म्हणून आमी ताचेर आमी विश्वास आमी दवरता देखूनच देवाची नदर कोणाचेर आसा ताच्या उतरा मुखार तरतरतल्या मनशाचेर देवाची नदर आसा इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 60 आणि 6 आणि वोळ 2 आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 2 ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो म्हणटा सर्वेस्पर त्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्यो म्हणटा सर्वेस्पर पूण कालत्या आनी दुखेस आत्म्याच्या मनशाचेर म्हज्या उतरा मुखार तरतरतल्या मनशाचेर हांव म्हजी नदर घालता देवाची नदर कोणाचेर आसा खालत्या आनी दुखेस्त आनी म्हज्या उतरा मुखार तरतरतल्या मनशाचेर म्हजी नदर आसा ताच्या उतरा मुखार आमी म्हणजे खालतेपणान येता आसतना ताचे उतर आयकूंक येता आसतना न्ही चड बऱ्यांतलो बरो एक वांटो म्हणून आमी चिंतून येता आसतना खालत्या मनशांचेर ताची नदर आसा ताची दिश्ट आसा देखून आमी देवाक दिव्य जाल्लें वर्तें एक काणीक म्हळ्यार आमी खालतेपणान येवचें आमी ल्हानविकायेन ताच्या मुखार येवचें आमी येता आसतना न्ही शिक्षक जावन आमी येवंक नजो न्ही ल्हान भुरग्यां बरी आमी येजय जेजू आमचो शिक्षक आमी सगळीं ताची भुरगीं हांवूय ताचो भुरगो हांव शिक्षक न्ही जेजू आमचो सर्वाचो शिक्षक तो ताका आमी आयकूंक आमी हांगासर येवचें ताच्या मुखार आमी खालते जावचें आनी तो आमकां सगळें शिकयता आनी त्या जाल्यार आमी ताका मानता ती जिणी आमी जियेता देखूनच खालत्या मनशांचेर देवाची नदर आसा देवाची दिश्ट आसा सर्वांचेर दिश्ट ना न्ही थोडे जाण पुरो अचानक अवघडांत बळी जावन मरतात अचानक बरो आशिल्लो काळ बरो केलो नाशिल्लो बरो 6 मारतालो बरो 4 मारतालो बरें काम करनाशिल्लो न्ही गेलो देखूनच पळया खालत्या मनशाचेर देवाची नदर आसा देवाची दिश्ट आसा दुखेस्त काळजां ओडोली न्ही आमी आयकलां देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देखून देव उलयता आसतना सगळें अस्तित्वाक येता देवाचे उतार आमकां नितळ करता पवित्र करता आमकां रितीनी बरें करता देखून देवाचे उतार आमी सत मानया देवाचे उतार जावन आसा जेजू त्या जेजूचेर विश्वास दवरया तसो जेजू आमकां सर्वांक आशिर्वादांनी भरून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.